येवकार तुमकां गोवा रिपब्लीक लायव्ह 24 तास श्रीकृष्ण हटणकर. आमी आसा हांगासर आझाद मैदानाचेर पणजे आनी आयचो एक इम्पॉर्टंट दीस असो की दिल्ली जंतर मंतरांसून आयज पार्लमेंटाचेर लोक आयज चाल करून वयता. CJPन ऑर्गनायज केल्ले आहात तेजे एक भाग. आनी वांचूक गेले कित्येक दीस हंगर स्ट्रायक बसलेलो. ताका तांकां एक सपोर्ट दिवपाक म्हणून एक दिसाचो हंगर स्ट्रायक एक गोंयचो एक नामवंत कलाकार तसोच एक्टिविस्ट आनी प्रत्येक कितें जालें जाल्यार ताका सट करून एक तेज्या आंगान मातशें हें जाता, सिरसिरी येता, आपूण कितें तरी करचें म्हणून. आनी तेणें एक डिसिजन घेतलां की आयज आपूण आझाद मैदानाचेर ह्या पवित्र भुमीचेर हांगासर एक दिसाचो हंगर स्ट्रायक इन सपोर्ट ऑफ CJP आनी वांचूक सोनम वांचूक आनी अभिजीत दिपके तांकां सपोर्ट करपाक. येवकार तुमकां. आयज हंगर स्ट्रायक कसो पळयता तुमी तुजो? न्ही, हंगर स्ट्रायक म्हणजे आतां जाणीव जाता की उपाशी रावता. सकाळच्यान जेन्ना उपाशी रावता आमी 3-4 पर्यंत तेन्ना पोटान कलकल कसो सुट्टा पळय जाता. तो आतां अनुभव येता. तोच 22 दीस एक मनीस उपाशी कसो रावपाक शकता आमच्या खातीर हें गजाप. कारण सोनम वांचूक सर ज्या भुरग्यांक नीट एग्जामीचे पेपर लीक जाले त्या खातीर 20-25 लोकांनी भुरग्यांनी आत्महत्या केली. पूण सरकारचे दोळे कान कशेंच उगडना, ते दोळे फुटले आनी कांयच नाशिल्ल्या सरकाराक तेजें कांयच पडलेलें ना. सो ताजेर कारवाई जावची, तांकां न्याय मेळचो म्हणून 20-19 दीस जो हंगर स्ट्रायका बशिल्लो तो आमचो सोनम वांचूक सराक सडनली 20व्या दिसा उखलून हॉस्पिटलांत घातलो. पूण आमकां भंय आसा की ताच्या जिवाचें बरें कितें वायट कितें जायत म्हणून. कारण ताच्या सारको मनीस जगपाक जाय. कारण तो देशा खातीर ते हें आसा, आमच्या खातीर ते प्रायड आसा आनी ती एक वेगळें प्रेरणास्थान आसा. सो ताणें हंगर स्ट्रायक सोडचो आनी वेगळे तरेन कितें तरी हें करचो म्हणून तेज्या वाट्याचो एका दिसाचो हंगर स्ट्रायक आमी करपाक सोदताले म्हणून आमी एक उलो मारलेलो हांवें आनी एंटनी. सो तेज्या खातीर कितलेशेच गोंयांतले स्टुडंट्स आयले, भुरगे आयले आनी आयज आमी आतां मेरेन बसल्या फक्त सपोर्ट करपाक सोनम वांचूक सर. आतां अभिजीत दिपकेनूय हंगर स्ट्रायक केला. आयज व्हडलो मार्च आसा. तें अभिजीत दिपकेचें हंगर स्ट्रायक कसो पळयता? आतां कशें आसा, कोणें तरी काम करपाक जाय. जेन्ना सराक उठयलो थंयच्यान तेन्ना कोणें तरी तें कंटिन्यू करपाक जाय. आनी जो दिपके जाका लागून येदें व्हडलें आंदोलन तें कॉक्रोच जनता पार्टी तयार जाली त्या खातीर येदें व्हडलें आंदोलन तयार जालें आनी त्या आंदोलनाक तो सपोर्ट करता. मातसो ताका त्या खातीर तो कंटिन्यू करता. तो कंटिन्यू करता. उलोवनी तो कंटिन्यू करता. ही बरी गजाल. कारण आमच्या खातीर दिपके किंवा सोनम वांचूक हे खरें म्हणल्यार इन्स्पिरेशन आनी तांचो एक वांटो आमी घेवचो म्हणून आमी हो हंगर स्ट्रायक सुरू केला. राजू, तुका एक आनी तूं गोंयचो एक युवक. त्या हितून एक गोंयचेर आतां 39A अंतर्गत अनेक डिस्ट्रक्शन जाता. कारापूरचें एक ज्वलंत उदाहरण बाकी कडेन जाता. तें कशें पळयता तुमी? कितें आसा, ह्या सरकारान ज्या पद्दतीन 15 वर्सां राज्य केलां आनी तांकां दिसता की आपल्या बापायचो फात कसो. हे भाटकार कशे आमकां पळयता. भाटां विकत सुटल्या, जॉबां विकत सुटल्या, कितेंच आमचें दवरुना. सो ह्या सरकारा कडच्यान अशी व्हडली अपेक्षा काय ना. अपेक्षा आतां लोकां कडच्यान की आतां तरी आमी दोळे उगडचे आनी 2027 गोंयच्यान सुरवात करची की हे देशाचें जें चित्र आहा तें बदलता. सो 39A बद्दल हांव कांय उलयना. कारण 39A स्क्रॅप करपाक जाय म्हणून ईच एंड एवरी पर्सन मनीस उलयता, प्रत्येक गोंयकार उलयता. कारण गांवांनी गांव काबार करपाक, गोंय काबार करपाक हे मुखार सरले. सो हे 39A कॅन्सल जावपाकूच जाय, स्क्रॅप जावपाकूच जाय. हे सरकार पयलीं स्क्रॅप जावपाक जाय. रादीप, आयज तुका सपोर्ट करपाक ही भुरगीं हांगासर येयलीं, सगळीं कॉलेजीची भुरगीं. तशेंच काँग्रेस पार्टीचो जो अध्यक्ष आसा गिरीश चौडणकर, आमदार फेर्रांव, एडवोकेट फेर्रांव, कशें पळयता तुमी तांकां? ना, तांणी एकठांय येवपाकूच जाय. आमचो उद्देश आसा की ह्या गजालीचेर म्हणजे सोनम वांचूक सराक सपोर्ट करपाक ते आयल्याच बरी गजाल, येवपाकूच जाय.
पूण दुसरी गजाल हांव सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्या पार्ट्यांनी आतां एक घेवपाची गरज आसा, फक्त 39 ए खातीर न्ही, पूण ज्या पद्दतीन हो देश बरबाद म्हणजे करप्शनाचें ताळतंत्र ना, मागीर होम मिनिस्ट्री खंय आसा खबर ना, लॉ अँड ऑर्डर कॉलेप्स जाला, हे सगळें जाग्यार घालतलो जाल्यार सगळ्या पार्ट्यांनी हांवे दावे कुशीक दवरून एकठांय येवपाक जाय आनी हें सरकार धिरकोडून भायर मारता. रादीप आनीक तुका विचारता 100वा दीस हांगासर सेलिब्रेट केलो आनी हेंच्या कारापूर सरवणाचे तेका लागून ते दिल्ली जंतर मंतराचेरय गेले आनी आंदोलन तेंच्यांनी दाखयलें. दामोदर नायक म्हणूंक लागलो की गोंयचें नांव पिड्ड्यार केलें आमच्या ह्या लोकांनी. आनी तशेंच जो TCP मिनिस्टर आहा जे 39A अंतर्गत हे डिस्ट्रक्शन चलता तेणें तर कोणी तरी ताका रिपोर्टरांनी विचारलें, तो म्हणटा आपणाक कांयच ह्या खबरूच ना, आपूण केन्ना TV पळयना. कोण तो? विश्वजीत राणे. आपल्याक हें जालां तें खंय कितें जालां तें गेल्ले खंय आंदोलन चलता तें आपणाक कांय खबरूच ना. आनी म्हाका कानार हात धरले तेणें. कशें पळयताय अशें जर मंत्री करूंक लागले, गोंयचें कितें जाता तर तांकां खबर ना जाल्यार एक दुर्दैवाची गोश्ट अशी तुमी कशें पळयता? विश्वजीत राण्यान योग्य शब्द वापरला, तो पळयना आनी ताणें पळोवचेंच न्ही. आनी ज्या पद्दतीन तो जर ते पळयत जाल्यार अक्कल आसल्यार ताणें जीव दिवपाक जाय आशिल्लो. म्हणजे ज्या पद्दतीन 39A ओवरऑल जो प्रोटेस्ट आनी तेज्या बद्दल जी भावना लोकांची आसा ती जर मिडियाचेर आयकत जाल्यार ते आयकुपाचेच न्हीत तेणें. सो तेणें योग्य निर्णय घेतला की TV न पळोवपाचो, बातमी न पळोवपाचो. हो निर्णय तेणें घेतला तो म्हाका आवडलो, कारण जे ते हळशीक जी केल्या ती आयकूनच वयतली, आमकां आयकुपाक जायना. तो स्वताचे बदनामी कशी आयकतलो. आनी दामू नायकाक सांगपाक सोदता की हांगा गोंयच्या लोकांनी थंयसून नांव पाड करुना. तुज्या BJP सरकारान इतल्या वर्सान वाजपेयी जी BJP वयर काडलेली, लालकृष्ण अडवाणी, मनोहर पर्रीकारान ह्या लोकांनी जी BJP तयार केल्ली ती पाड कशी घातल्या पळय तें मातशें तुगेल्या बाकीच्यांक विचार आनी मागीर उलय. थंयसून कोणाचें नांव पिड्ड्यार केलां. आतां इनफ इज इनफ ह्या संघटनेन 15 दीस सरकाराक दिल्या 39A रद्द करवा, कशें पळयता तुमी? इनफ इज इनफान अल्टिमेटम दिला एका सरकाराक. म्हाका दिसना इनफ किंवा बाकीच्या लोकांनी तांकां कितले अल्टिमेटम दिले जाल्यार ते केअर काडटले म्हणून. कारण तेंचे कडेन हें आसा न्ही, चोरून हाडलेले आमदार आसा, तेंचे कडेन बरभक्कम पाठिंबो आसा. सो ह्या 6 म्हयने आमी 500 काडचे पडटले, ते आयकचे ना. पूण 6 म्हयन्या उपरांत गोंयकारांक ठरोवचें पडटलें. इनफ आतां इलेक्शन येवपाचें आहा, गोंयकारांक कितें संदेश दिवंक करता? कांयच ना. इनफ इज इनफ, जालां तें जालां. आतां वेळ आयला हेका स्क्रॅप करपाक. 39A न्ही, ह्या BJP सरकाराक स्क्रॅप करपाक. रादीप एक चित्र गोंयांत दिसता की सदांच सरकार जो BJP आसा ताका कमी मेजॉरिटी मेळटा, तरी आसतना तेंचो सरकार जाता. हेका लागून हे विरोधी आसा ते एकत्र जायना अशी लोकांची कागाळ आसा. कशें पळयता तुमी तेजें? आमी रिक्वेस्ट करतले विरोधी पक्षांक एकी कडेन येवपा खातीर. समजा एकी कडेन विरोधी पार्टी येना जाल्यार विरोधी पार्ट्यांक कसो टॅकल करपाचो. कारण जर सत्तेर आशिल्ल्या लोकांक आमी टॅकल करपाक शकता जाल्यार विरोधी पक्ष तांचे कडेन हेंय ना, जाय तशी फोर्सूय ना, तांकां कसो हें करपाक जाय, जागो दाखोवपाक जाय तो जनता जाणा. सो विरोधी पार्ट्यांक आमी फक्त रिक्वेस्ट केला की हे फावट तुमी एकठांय येवपाक जाय आनी ते सगळ्यांनी सांगलां आमी हे फावट एकठांय येतले आनी हे फावट टॅकल करतले. राजीव, तूं एक नाट्य कलाकार आसा, गोंयचो एक नामवंत एक्टिविस्टूय आसा. तुजो विचार आसा राजकारणांत केन्ना देवपाचो? विचार ना, पूण जर गरज पडली जाल्यार मागीर देशा खातीर किंवा ह्या गोंया खातीर जर गरज पडली, सगळेच जर अशे मान हलोवपी आसले, उलोवपी कोण नासले अशें जर दिसता आनी गोंयकारांक जर दिश्टी पडले की देंवचो जाल्यार नक्कीच देंवचो. पूण हांव म्हज्या नाटकांतल्यान लोकांक जागृती करपाक हेज्या पयलीं, इलेक्शनाच्या पयलीं हो निमणो चान्स आसा हें सांगपा खातीर नाटक घेवन जरूर देंवतलो. राजकीय पक्षाची तिकेट काय इंडिपेंडंट? ना तें हांव कांय सांगपाक शकना. लोकांनी कितें दितात, लोक कितें ठरयता तें हांव सिच्युएशन पळोवन उडी घेतलो. राजकारणांत देंवपा खातीर येवना. हांव फाटले जवळ जवळ 20-25 वर्सां समाजकारण करीत येयला. हांव समाजकारण करता. राजकारणांत पडत न पडप ही गरज पडल्यार उडी मारतलो. काळाची घेत. या थँक्यू. देव बरें कर म्हणटा श्री कृष्ण.